तर तुमी केन्ना पयलें कितल्या सुमार हांवें सारकें 7 तुमी खंय वयताले मागीर शेतां वयतालो शेतां वयताले मागीर काजू बी जाय न्ही मागीर हय ताका लागून पळयता टर्न मारपाक ती पयलीं बट दीस पडले बटी मागीर मातशें हांव भिलो चोलो कसो गाडी हांव तसो रिटर्न येयलो मागीर आमगे ते अमरान कॉन्टेक्ट केलें मागीर तेणें रोखडे पुलिशेक फोन केलो. कर्म कोणें केलां ताचो पत्तो अजून पुलिशेक लागिल्लो ना. काल होळी जाल्ल्यान कितलेशे भायले लोक गोंयां येयल्ले आनी होळी नांवान फॉरेनरांक कलर ते लावपाचें हें करून हें केल्लें ताका खंय तरी जाता तितली ताबडतोब ताब्यां घेवन तेजेर कितें कायदेशीर कारवाय आहाय ती करची. होळी सेलेब्रेट करपाक नेबरींग आमगे स्टेट्स आहाय थिंग भायर जायते आवटसायडर येताय आनी त्या होळी नांवान फॉरेनरां बरें मिक्स जाताय. एखादें तशें जावपाची पॉसिबिलिटी आहा कोण तरी भायल्यांनी कोण तरी अशें हांव म्हणना भायल्यांनी आमगे गोंयच्यान काणकोणकार अशें म्हणपाक सोदना पूण खंय तरी कितें तरी एक वायट जालां. पुलिसांनी खंय कांय दुबावितांचे स्टेटमेंट घेतल्यात. The police immediately rushed at the spot where we noticed the dead body of a female who is a foreigner was lying in a naked position with injuries to her head and face. Police team thereafter conducted Panchanama. We utilized dog squad, we utilized fingerprint expert, senior officer visited the spot and after conducting legal formality, the dead body has been referred for post-mortem examination at CMC Banguri. Now in this case, we have rounded up some suspects and we are interrogating them. The name of the deceased is Daniel M. Loughlin. She is an Irish national, aged 28 years. She came along with another friend. They were staying at Arampur. She came to Canacona day before yesterday where she stayed overnight with some of her friends. Assaulted there and she has been murdered there at the spot because there was full of blood. Prudent खातीर बबेश बोरकार.